आज वंदे मातरमाचे डिस्कशन असतात तुमकां कितें सांगू शकता तुमी कितें आयज डिस्कशन म्हाजें सेकंड चान्स म्हाजो आहा म्हणजे सेकंड हांव उलयतलो सो वंदे मातरमाचेर सगळे एंटायर पयलीं उलयता भितर हांगा उलयले उपरांत तेचें इम्पोर्टन्स सगळे उलयता आनी मागीर हांगा डिसिजन पण तुमच्या खातीर वंदे मातरम कितें मिनींग हे करता पळय आमचे भारताचे एक इम्पोर्टंट एक हे ती म्हणजे वंदे मातरमाचेर एक ते एंटायर तेका मिनींग आहा आमच्या देशा बद्दल आनी ते मिनिंगाक व्हेरी प्रत्येक शब्दाक इम्पोर्टन्स आहा जो आमचो देश कसो कितें आमच्या देशाचे प्रत्येक लोक प्रत्येक नागरीक प्रत्येक स्टेटीचे सगळी भाशेचे सकट सगळे ते म्हत्व तेका आहा आनी ते म्हत्व आसा तेका लागून ते इम्पोर्टन्स आमी आयज एसेंब्लीन हावजाचेर आमी तेचेर उलयतले सो पयलीं उलयता आनी मागीर तुमकां हे करता खुबशा जाणांक अजून पोएटचें नांव सुद्दां खबर आसा तुमी कितें सांगू शकता हांव जाणा खूब जाणांक कालच्यान ते डिस्कशन जाता म्हाका पयलीं हावजान उलोवनी हांव इम्पोर्टंट तेचेर उलयतलो मागीर तुका जाय जाल्यार परत एंटायर एक्सप्लेन करता भुरगे आसता भुरगेपणा आमकां स्कुलान हेच शिकयलां पयलीं आमी बारीक गांवांतल्या स्कुलांनी शिकल्यात सो आमकां हे पयलीं धडो पयलींच शिकयतना हे इम्पोर्टंट आहा तुमी कोण कॉन्व्हेंटान शिकला तांकां विचारा पोएटचें नांव तुमी सांगू शकता ते म्हाका दिसता तुका ते जाणा आसतले विचारा मग तांकां हांव आज म्हाजो हा चान्स हांव उलयतां अशें तशें उलयलें एकोडे विचारा तेकोडे विचारा म्हणून शिंकता ते सगळे एकूच शिंकता न्हू ते पळय तूं विचार तुका दिसता